नमस्कार दीपेश बाप, तुमचे स्वागत आहा आमच्या चॅनलाचेर. तुमी एक भंडारी समाजाच्या चळवळीचे एक प्रमुख नेते आसात आणि खुबश्यो चळवळी तुमी लढल्ल्यो आसा. कुळू मुणकाराची जावं, मोपा एअरपोर्टाची जावं, शेतकऱ्यांची जावं बहुजनाची जावं बाकी खंयचे जे शोषीत वंचीत समाज आहा त्या समाजाची चळवळ तुमी लढयल्ली आसात. त्या खातीर हे जें आतां इलेक्शन जालां 7 तारखेर, 4 तारखेर रिजल्ट आसा, हेजो परिणाम तुमकां कितें दिसतलो? कोण सरकार घडयतलो? पण म्हाका सदां काळ दिसता की आमचे जे महापुरुश जावन गेले ताणें आमकां राजा समाज जावचो अशें आमकां वरदान दिलें. पण कांय गोश्टी लागून आमी इतले भरकटले की आमकां आमचो कोण शत्रू आनी मित्र तो आज पर्यंत कळुना. हं, आज जे पळय आमचे लोकसभेक वतात, जे उमेदवार वतात, ते आमचे प्रश्न मांडिनात. हं, आमचे वंचीत समाज, शोषीत समाज, जो बारीक समाज आसा, कमजोर समाज आसा, ते शेतकऱ्याचे प्रश्न आज थंय वचून ते मांडिनात. हं, प्रामुख्यान भारतीय जनता पार्टी आणि काँग्रेसी पार्टी हं, आज जवळजवळ 60-70 वर्सां जाली ते आतां राज्यकर्ते म्हणून राज्य चलयतात. हं, पण प्रत्यक्षांत बहुजन समाजाचो, बारीक समाजाचो, भंडारी समाजाचो म्हणुया, प्रश्न घेवन कोणेच थंय कितें काय म्हणल्यार आवाज करूना. हं. आमचो प्रश्न भ्रश्टाचाराचो न्ही. जे लोक आतां भारता भायर पळून गेल्यात, बरोबर. भ्रश्टाचार करून गेल्यात, हं, मोठी कांडणां करून गेल्यात, हं, आमचे भितर तातूंतलो कोणूच ना. आमचे बहुजन समाजाचे, ओबीसी समाजाचे एकलोय तुमकां मेळपाचो ना. हं. जाल्यार आमकां हे प्रश्न घेवन आमची कितें साध्य जावपाची आसा? बरोबर. आमी म्हणटात की आमची जनगणना करात, हं, आमचे जें बजेट आसा तें आमकां दियात. हं, तें कोण उलोवपाक तयार ना, तें मांडपाक कोण तयार ना. हं. एकंदर परिस्थितींतल्यान हेंच कळटा की बाबा एक सापनात आसा आनी एक नागनाथ आसा. म्हणजे तुमी काँग्रेस आणि बीजेपी म्हणटा ते दोनूय एकूच म्हणटात. ते हांव म्हणना, हे आमचे पुरखे म्हणटाले, आमचे बरोबर. पुर्वज म्हणटाले की हांचे पासून तुमी सावधान रावा म्हणून. म्हणजे तुम्ही तुमच्या पूर्वजाचेच विचारधारा घेवन फुडें वयतात, हो तुमचो प्रश्न आसा. आमी म्हणटात की बाबा हें सगळें बाजू दवरा, तुमी संविधान वाचात. आमच्या भुरग्यान तें बरयलां तें वाचात तुमी. आनी तें वाचलें आनी जाणून घेतलें आनी समज म्हणटा ताजेर समज म्हणटा आमी कार्य केलें जाल्यार तुमी राजे जातले. ना जाल्यार आयुश्यभर तुमी अशेंच उरतले. कळ्ळें तुका? एक सापनाथाक आनी एक नादनाथाक परत परत आळीन पाळीन दूद घालपाक. पण आता तुमकां सध्या कितें दिसता की कोण सरकार घडयतलो? एकंदर अशें जाता की पळोवपाक गेल्यार असो एक एक आमी म्हणुया की असो विचार येता मनाक. कळ्ळें तुका? आनी आमचे प्रामुख्यान जे पळय जे पुरखी जावन गेले तांचोय विचार आशिल्लो असो की बाबा आतां 10 वर्सां जालीं भारतीय जनता पार्टी आनी ताजे पयलीं 10 वर्सां काँग्रेसान राज्य केलां. जाल्यार खंय तरी तिसरी फावटी समज म्हणटा भारतीय जनता पार्टी परत रायली जाल्यार लोकां मदीं आनीक भ्रम निर्माण जातलो की बाबा हे सातत्यान कशें मुखार वतात. त्या खातीर अशें जावपाक शकता की भारतीय जनता पार्टी काँग्रेसीय मुखार करपाक शकता कांय वेळ खातीर. तांची सत्ता मेळोवन दिवपाक शकता, दावपेच करपाक शकता. आनी कितें काय म्हळ्यार कोणी समज म्हणटा बहुजन समाज, एसटी समाजाचो खडगे आसा ताका प्रधानमंत्री सुद्दां करपाक शकता. अशें एकंदर चित्र अशें दिसता. नाजाल्यार कितें आसा, एक चळवळ परत जन आंदोलन परत जावपाक शकता. बहुजन समाज मुखार येवन करपाक शकता. म्हणजे बीजेपी सत्तेन येयली जाल्यार? जरूर अशें दिसता म्हाका. कारण आमचे जे पळय पुरखे आसात तांणी मायक्रो लेवलाचेर ह्या दोनी पार्टींचो अभ्यास केला आनी ते जाणून चुकल्यात की बाबा हे शत्रू आनी आमचे खरे शत्रू म्हणून. कळ्ळें तुका? आतां लोकांनी समज म्हण तूं हाजेर विचार केल्लो, ओबीसीन कॉन्स्टिट्यूशन वाचिल्लें, पुरख्याची समज म्हण तूं तांची विचारधारणा, तांची जे पळय कार्य आसा तें वाचिल्लें, जाल्यार आज आमी कितें काय म्हणल्यार ह्या परिस्थितीक पावना आशिल्ले. आनी जरी तर समाज आमकां अजुनूय दिसता की आमकां राजा जावपाक जाय. आमचें पुस्तक जें पळय दिलां राजा करपाचें कॉन्स्टिट्यूशन, तें जर अमलात हाडलें, आमच्या लोकांनी आत्मसात केलें, वाचलें, जाल्यार म्हाका कोण छत्रपती शिवाजी महाराज म्हणा, कळ्ळें तुका, शाहू म्हणा, फुले म्हणा, आतांचे आंबेडकर साहेब म्हणा, काशिराम साहेब म्हणा, ह्या लोकांनी चळवळ केली न्ही, लोकांक जागृत केलें. हे सगळे विचाराचेर आमी विचार करपाक जाय आनी हाजे मुखार आमी हे दोगांय शत्रू म्हणून मुखार वचपाक जाय आनी आमचो बहुजनाचो गट एस्टाब्लीश करूनच आमची विचारधारा घेवनूच आमी राजे जावपाक शकता. म्हणजे तुमकां आतां म्हणपाचें आहा की समज काँग्रेस तर मेजॉरिटीन सत्तेन येयली जाल्यार परत हालत तीच आसतली जी बीजेपीन आसली ती. अरे बाबा, म्हाका एक सांग, तुमी आतां 60-70 वर्सां जालीं
काँग्रेस पयलीं रेशन दिता म्हणटाली कळ्ळें तुका, तांदूळ दिता, गंव दिता, तेल दिता. आतां बीजेपी तेंच सांगता न्ही, तुमकां तांदूळ दिता, गंव दिता. म्हणल्यार आमची परिस्थिती तीच आहा 60-70 वर्सां. आमी म्हणटा आमची बजेट दिया मरे, जनगणना करात. 52% आमी म्हणटा पळय, ताजो जो शेअर आसा, भारताचो शेअर आसा बजेटाचो, तो आमकां दियात, गोंयांक दियात. मागीर पळयात तुमी, रेशन आमी तुमकां दितले. ना हो तुम्ही खरोखर एक बरो मुद्दो मांडलेलो आहात की हे जे तुमकां 70 वर्सां पर्यंत जे तांदूळ गंव तेल आनी कितें कितें जे तुमच्या आज्या पणज्यांक जे आमच्या मेळटाले तेच अजूनही आमकांच मेळटा म्हणजे आमी तेच लेवलीचेर आसा. अरे आमी राजा समाज मरे, आमी शेतकरी समाज मरे, आमी बळीराजाचे मरे लोक. बरोबर. बळीराजाचो आमी इतिहास विसरले इतल्या बेगीन. तर कशें कपट कोण शत्रुत्व करून कळ्ळें तुका. म्हणजे हे आता मदीं कशें सक्सेस जालें म्हणटात तुमी जे आतां म्हणटात की काँग्रेस आनी बीजेपी एकूच, हे सक्सेस कित्याक लागून जाले की बहुजन समाजाक तेंचो इतिहास खबर ना. बरोबर न्ही. आमचो कितें आसा, आमचो इतिहास तोर मोडो करून सांगला. आमचो खरो इतिहास आमकां केन्नाच सांगू ना. आनी तुमी प्रामुख्यान पळयात कळ्ळें तुका, फक्त मोगलांचो इतलो पर्यंत इतिहास सांगला. आमचो इतिहास ताजे पयलीं पसून आनी 2500 वर्सां पूण सम्राट अशोका पासून आसा. म्हणजे त्या टायमार हो जो बहुजन समाज राजा आसलेलो, अख्ख्या भारतभर तेजे राज्य असलें, तो आयज खंयसरूच ते दिसना. कित्याक आमी विसरले, सम्राट अशोका विसरले, आमी चंद्रगुप्त मौर्य विसरले, आमी बृहदत्याची कशी हत्या केली ते सगळे इतिहास आमी पारखून पळयलो ना. त्या खातीर अशें जालां. आनी हें आमकां मोडून काडटले आनी राजा जातले जाल्यार आमी ते आमच्या पुरख्यांनी जो विचार केल्लो, आमच्या जाणट्यांनी महापुरुशांनी तसो विचार करून आमी आमचो विचार आसा तो बदलपाक जाय. आनी बदलांतल्यान आमी विचारांतल्या बदलांतल्यान आमी क्रांती घडोवन हाडपाक जाय आनी सत्ता परिवर्तन करपाक जाय. बरें, म्हाका एक सांगात, एक म्हाजो प्रश्न आसा की हे जे EVM मशीन आसा आनी जेचेर सुप्रीम कोर्टान सुद्दां आतां मान्यता दिल्ली आसा की EVMाचेर वोटींग मशीन जे आसा पळय न्हू ते योग्य आसा म्हणून, तुमकां कितें म्हणपाचें? फाटीं आमी चळवळ केली, चळवळीक सांगलें की बाबा रे EVMाची गडबड जाता. आनी कशी गडबड जाता ती तुमकां एक उदाहरण दिता की 2017 EVM बरोबर VVPAT आयले. जेन्ना मतदान करताले तुमी बटन दामताले तेन्ना VVPAटाचो जो पळय आसता हाडसो तो पेट्टालो, उजवाड जातालो तुमी. आनी ती स्लिपां आहा पळय न्ही, ती अशी छापून सकयल देंवताली आनी ती जवळ जवळ 14-15 सेकंड उरताली आनी ती मागीर कट जावन सकयल पडटाली. हांव काल अजाप जालो. बटन दामलो जाल्यार 3-4 सेकंड 5 सेकंड कितें म्हणल्यार ती लायटच पेटना VVPAटाची. मागीर एक स्लीप अशी दिश्टी पडटा तुका आनी ती उरता 4-5 सेकंड 5 सेकंड आनी काळोख जाता. पूण ती स्लीप छापूनय येना आनी ती सकयलय पडना. आज आमी विचार हाजो निश्कर्श कितें म्हण काडपाचो आमी? म्हणजे हे खंय ना खंय तरी सेटिंग चालूच आसा. डेफिनेटली न्ही. आमी मागताले की बॅलेट पेपर जाय. बॅलेट पेपराचे आमी शिक्को मारपाक शकतात. हे बटन मारून कांय अर्थ ना. आमकां जाय शिक्को, जो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आहा आमचो. दिस टोटली अनकॉन्स्टिट्युशनल. आणि मदीं तुमच्या हांवें एका भाशणान आयकलेलें की तुमी म्हणटाले की जो स्ट्रॉंग रूम आहा ह्या स्ट्रॉंग रूमान हे VVPAT मशीन जे आसा, EVM मशीन जे आसा हे व्हरपाक जायना आनी रिजल्ट म्हणटा तो सोमतोच डिक्लेअर करपाक जाय. हांव तेंच म्हणटा न्ही. आबेडतोल थंयच जावपाक जाय. फॉर एग्जाम्पल हांव तुमकां एक सादें उदाहरण दिता. फाटीं कितें जालें, फाटीं आमची बोडगेश्वरात जात्रा जाली आनी ती फंडपेटींक भरपूर पयसो जमा जालो. बरोबर. तो पयसो समज त्याच दिसा नाल्यार जात्रा जाले म्हणटा इमिजिएटली तर काडिल्लो जाल्यार ती चोरी जावपाक पावनाशिल्ली. हांव तेंच म्हणटा. हे स्ट्रॉंग रूम आसात आनी कोण हे रॉंग रूम आसात ते रॉंग रूम जाल्यात. त्या खातीर तुमकां खरें तर समज म्हण तूं कावंटींग जाय, पारदर्शक जाय जाल्यार थंय कितें काय म्हणल्यार आबेडतोल जावपाक जाय. थंयच कितें म्हणल्यार रिजल्ट लागपाक जाय पोलिंग बुथाचेरच. जाल्यारच खंय तरी आमकां दिसतलें की बाबा खंय तरी पारदर्शक म्हणल्यार फ्री फेअर अँड ट्रान्सपरंट. म्हणजे आता ह्या मुद्द्याक लागून तुमचें कितें फुडलो प्लॅनिंग कितें आसा? डेफिनेटली करतले न्ही. जागृताय आमी करतलेच कळ्ळें तुका. कित्याक आमी ओगी रावपाक, कित्याक जर तर ओगी रावले जाल्यार परचेपण येता. उत्तर प्रत्युत्तर दिवपाकूच जाय. म्हणजे डिफेन्स करून फायदो ना. आतां म्हणजे तुमचो एक्शन प्लॅन प्रहार करपाचो वेळ आयला. आमी सदां काळ आमच्या बहुजन समाजान डिफेन्स केलें. प्रहार म्हणना विचारांचे प्रहार करपाक जाय. तेन्नाच आमी मुखार सरतले.